आमच्या बाबा स्वर्गावेल्या तुझी भुरगी एकठांय जाल्या एकाच मोल्या एकाच कासा तुझी मुखार आमी येता एकाच मोल्या एकाच कासा तुझी बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. शांती तुमचे सोबे असो तुमचे सोबे असो. बघा बाबांच्या शुभ वर्तमानात जेजू आपल्या काटादारांक दाखयता वेचून काडून संवसारी जिवीत पावते म्हळ्यार जेजू असल्या उपरांत आपल्या काटादारांक आपल्या जिविताची पावलां मारून दाखयता आमकां दोगां भयणांची चाकरी करूंक जायना दोन मनशांक आमकां खूश करूंक जायना आमी कितें तरी वेचून काडूंक जाय म्हळ्यार देवाक आनी पयशे म्हणून जेन्ना जेजू आपल्या काटादारांक दाखयता खेरीत पातळेवंक आपलें जिवीत देवाक संपूर्णताय आनी म्हणून तो आसल्या उतरांनी मनशाक गरजेचें कितें जाल्यार देवाचो आदार आनी साकार म्हणून जेजू म्हणटा तुमी कितें खातल्यार कितें न्हेसतल्यार हाचो हुस्को काडूं ना कित्याक तुमचो सर्वीचो पाप जाणय तुमकां कितें गरजेचें आनी म्हणून जेजू म्हणटा भियो नाका पूण देवाक जिवीत पावया जो कोण ताचो फाटलाव करूंक सोदता जाल्यार ताणें आपलें जिवीत देवाच्या हातीन करूंक जाय काल आमी आयकलां जेजू म्हणटा तुमचो ठेवो कितें जावन आसा तुमी म्हजो फाटलाव करूंक सोदतात जाल्यार म्हजे फाटल्यान येवचें संवसारी जिवीत सोडून संवसाराक म्हत्व मोल दिता जेजूचो फाटलाव म्हणून असल्या उतरांनी आयज आमकां आपयतना तो म्हणटा पयलें सर्गीचें राज आनी ताचें प्रामाणीकपण जोडून घ्या सगळें कितें तुमकां फावो जाता ताचें जबाब कसो ताचो एक आदार आमकां पयल्या वाचपाक मेळटा भागीर पावलोचें जिवीत जेन्ना भागीर पावलो म्हणटा सगळे तरेन ताका आडखळी आनी अडचणी आसा ताच्या शरिरांत ताच्या जिवितांत एक कांटो कसो आनी देवा लागीं तो विनंती करून मागता जायते फावटी ते म्हजे कडल्यान पयस कर पूण देव ताका म्हणटा म्हजी कृपा म्हजी मजत तुका आसा जाल्यार आनी कितें जायते फावटी म्हाका बाबा आमकांय अशेच तरेची चिंतना येता आमचें मन जाता की आमच्या जिवितांत आसा ते दूख कश्ट देवान काडून उडोवंक जाय आमी प्रश्न करता हे आमकांच कित्याक अशें कश्ट दूख अशें सिद्दपण पूण देव आयज आमकां जबाब दिता हे सगळें आसतना ताच्या वयर म्हजी जर कृपा आसा जाल्यार तुका आनी कितें जाय आनी म्हणून भागेर पावून देवाच्या कृपेन आनी आदारान सगळें कितें पेरून व्हरता आनी शुभ वर्तमानाक आनी जेजू क्रिस्ताक विस्वासी रावता आनी देखूनच आमकांय तेच आपोवचें पयलें सर्गीचें राज सोदून घ्या ताचें प्रामाणीकपण म्हळ्यार देवाचो सांगात आनी ताची शिकवण जर देवाक म्हत्व दिल्यार ताच्या शिकवणे प्रमाणे चल्ल्यार आनी कितें आमकां जाय ताची कृपा सदांच आमच्या सांगात आसतली आनी म्हणून जेजूची उतरां भियो नाका तर देव आमच्या सांगात आसा मोगा बाबा आमी सदांच वांटो घेताना मागुया ह्या आवाज तपासत ह्या कृपे पासून ह्या वेळार सगळे आमच्या मार्गाचो उदास करून ताचें दूख धरुया सगळी सांगाता म्हणया म्हाका ती सरपदवेता देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो
आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सौम्या काकुटकर, सौम्या काकुटकर, क्रिस्ता काकुटकर, क्रिस्ता काकुटकर, सौम्या काकुटकर. सौम्या काकुटकर, प्रार्थूया. मागूया एकामेकांनी अंतरापासून आपल्या यात्रेपणाची तयारी करतात. देवाचा आशीर्वाद आमकां पावो. सर्वेस्परा सर्व देवांच्या दाता तुझ्या आदारान भगवान आदायशीर करता. निर्दोशी आणि पात्यांच्या जिविताची आमकां एक चित्र देते. ताची विनवणी मानून ताचे निर्दोशी जिवाचो आमी पाटलाव करूं ना, तरी प्राचिताय तुजेशी करतो आनी काळजाचे निर्मळपण जोडूं आमकां करपाक. आमी मागता आमच्या सौम्या तुज्या पिता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो बरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याचे गुणान जियेत आनी राजभर चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. भावा बहिणींनो, माझी घडीक सांगू म्हाका कांय फायदो ना. जाल्यार घडीक सांगची म्हाका गरज पडटा. जाल्यार हांव सौम्यान दिल्या दर्शनाची आनी प्रकाशनाची खबर करतलो. क्रिस्ताच्या गोठांत आसलेल्या एका मनशाक हांव वळखता. 14 वर्सां फाटीं ताका उगडून 3ऱ्या सर्गाक पर्यंत उबारलो. हे ताचे कुडी सैत वा कुडी भायर काडली. ते हांव नकळो. ते देव जाता. त्याच मनशाक वैकुंठांत उबारून गेलो आनी थंय मनशाच्या उतरांनी विचार जायत आनी सांगूंक पावना तसल्यो गुपीत वस्तू ताणें आयकल्यो म्हूण हांव जाणा. हे ताची कुडी सैत वा कुडी भायर काडली. ते हांव नकळो. ते देव गणो. ह्या मनशा पासत हांव व्हडवीक सांगतलो. म्हजेच विशीं कसलीच व्हडवीक करचो ना. करीन जाल्यार म्हजे आसक्तायेचेर मात करतलो. हांव व्हडवीक सांगूंक सोदला जाल्यार हांव विशेषण करचो ना. कित्याक सर ते सांगतलो. म्हाका पळयवन आनी म्हजें अदमास केला. त्यांच्यान फुडें म्हजें अदीक चिंतीत म्हण हांव म्हजी व्हडवीक सांग फुडें सरना. आनी इतल्या उदक प्रकाशना पासत हांव परवान उलो ना. जवाब म्हाका सताव म्हजे कुडी दिले काडो. तो काडो सैतानाचो एक दूत. त्याची विशीं 3 फावटी प्रार्थना करून ताचो म्हाका निवार म्हूण हांवें सैन्या कडेन मागलें. पूण त्याने म्हाका अशें म्हणलें, म्हजी मदत तुका पुरो. कित्याक आसक्ताय म्हजे बळ सकून कांय दिसून येता. देखून क्रिस्ताचे बळ म्हजे वसच्या कुसलीकाय म्हज्या आसक्तायेची व्हडवीक करतलो. नंतर क्रिस्ता खातीर म्हज्या आसक्तपणाची अपमानाची अडचण्याची रुमाळणी आनी तळमळान हांव निवडटा. कित्याक जेन्ना हांव आसक्त तेन्ना हांव सक्तीवान. देवाचे उतरे. देवाचे वळखकार. जबाब चालून येयात आनी पळयात. सर्वेस्पर कितलो मोवाळलो. चाखून घेयात आनी पळयात. सर्वेस्पर कितलो मोवाळको. त्याच्या शिवेर भोवती वेळ घालून सर्वेस्पराचो ताका राखून दवरता. चाखून घेयात आनी पळयात. सर्वेस्पर कितलो मोवाळलो. त्याच्या कोपात आसूंक सोदता तो मनीस भागी. जबाब चाखून घेयात आनी पळयात. सर्वेस्पर कितलो मोवाळको. भक्ता सर्वेस्पराची भक्ती करात. त्याची भक्ती करतल्याक कांय जुने ना. तेन्ना शिवाक पर्यंत उपवास तपास काडचो पडटा. पूण सर्वेस्पराची वाट पळोवन आसा ताका बरें कांय जुने ना जावची. जबाब चाखून घेयात आनी पळयात. सर्वेस्पर कितलो मोवाळको. भुरग्यांक मजा येता. सर्वेस्पराची
तुमचे मतलब कोण जिवाक लागलेला लांब आणि सुख बघू कोण असेला जबा थकून गेला तरी पळया सर्वेस कितलो उद्गार सर्वेस कोरक्सय सर्वेस कोरक्सय सर्वेस कोरक्सय सर्वेस कोरक्सय सर्वेस कोरक्सय सर्वेस कोरक्सय तेजे वर्तवतात आपल्या सोन्याच्या दिसताचे आम्ही ग्रेस जावचे खातीर आपण झालो दुर्बल सर्वेस कोरक्सय सर्वेस कोरक्सय सर्वेस कोरक्सय सर्वेस कोरक्सय सर्वेस कोरक्सय सर्वेस कोरक्सय Sobesko tuमचे सोबे असू आणि तुमचे सवे असो Mateo Cormani Gesù Cristo शुभ वर्तमान महिमा तुका सौम्य Adesso voi giuriste Gesù आपल्या शिष्याक म्हणते कोणाच्या म्हणून दोघा दोघांची चाकरी करून नजो कित्याक तो एकल्या जळतलो आणि दुसऱ्याचो मोग करतलो व एकल्याची परवा दुसऱ्याची बेपरवा करतलो तुमच्या देवाची आणि ग्रेसतायची चाकरी करून जायना देखूनच हांव तुमकां सांगता तुमच्या जिवा खातीर म्हणजे कितें जेवचें खावचें ते विशीं हुस्के काडूं नाका जेवणा परस जीव आनी न्हेसना परस कूड वखदी न्हय अंतराळा वयल्या सुकण्यांचे नदर मारात ती उमपिनात लोळयनात आनी कोडाय बरयनात तरी तुमचो सगळीचो काम तांकां आसता तुमी तांच्यो आदीक मोलाचे म्हणटात आनी हुस्को काडून तुमचे हातभर वाडोवन तुमचे भितरल्या कोणाच्या जाता जाय आनी न्हेसना विशीं तुमकां खासली कित्याक शेतांतली मुलां कशीं वाडटात तें चिंतून पळयात ती कश्ट करिनात ती सुतळी काडिनात तर हांव तुमकां सांगता सोलोमन पसून सगळ्या आपल्या दबाच्या तांतल्या एकल्याचा तोड न्हेसलो ना तर आयज आसा आनी फाल्यां आरूग उजाड उडयता ते शेतांतले तण त्या जिन्सां देव न्हेसयता जाल्यार त्या वखदींतलो आनीक तो तुमकां न्हेसयतलो उण्या भावार्थाच्या मनशान म्हणटोच तुमी कितें खातल्या आनी पियतल्या आनी कितें न्हेसतल्या अशें म्हूण हुस्के काडूं नाका असल्या सगळ्यांची वास्तू स्पर्धा आनी भावार्थ तुमकां ह्या सगळ्या वस्तूंची गरज म्हूण तुमचो सर्तीचो भाग करचानच पयले स्वाते देवाचे रास आनी ताचे प्रामाणीकपण जोडून घेयात आनी हेर सगळे तो तुमकां भरपूर दितलो म्हणटोच फाल्यांच्या दिसा विशीं हुस्को काडूं नाका फाल्यांचो दीस आपलेच हुस्के काडटा त्या दिसाक जे नश्ट आसा तेच पुरो जाता जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वखाणी तुका क्रिस्त गीत घेऊया C18 याज्ञिक समर्पिता आमची मना समर्पुया आत्मिक तयार करता काजा आमची तयार करूया याज्ञिक ताका रस भेटयता आमी आमची जीत भेटोवया क्रिस्तार रगत दिता विमोग आमी आरती जावया हे तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मनाखाली मिळवे आमच्या पवित्र विचार मानून घे
निर्णय करून या पवित्र जेवणात मांडून घेऊन फावतो आणि तुझ्या शुभ देण्याने या मी मागता तुझ्या स्तुता जेजूचे नावी आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोबे असो तुमचे सवे असो. आमची काळजा वारूया आम्ही ते सर्वेस्परात आहे वाद सर्वेश्वराक आमच्या देवा मासूया होय अशा आम्ही करू फावो. सर्वेश्वराक पवित्र बाबा स्वर्गवेदार आणि शासनाच्या देवा सर्व कार्य आणि सर्व कायाचे ख्रिस्ता तुझ्या मोगाच्या उदावरी आम्ही तुका निर्मासून पावो हो काय नीतीचो आणि आमच्या फायद्याचो त्या तुझ्या सप्तावरवी तुवे सगळे रचले पातकांती आमकां सोडूच्या आमचो तारक करून तुवें ताका पाठवले पवित्र आत्म्यावरवी आमकां बरेचशे उलोवली ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जाला आमचे खातीर क्रुसावयल्या क्रिस्तांव ताणें कश्ट पावून सोंसले आनी मरणाचेर जैत करून पुनर्जीवन करून रावे केले अशी ताणें तुजी खुशी पाळली आनी एक पवित्र वर्सां तुका जोडून घेतली देखून देव तुका आनी समज भक्ता सगळ्यांनी तुज्या महिमेचे कीर्तन एकाच ताळ्यार गायता पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पद सर्ग आनी संसार पला तुज्या वैभवान हो सर्गी तुका सय सय सर्वेस्पराचे नाव येता ताका सय हो सर्गी तुका सय सय. बाबा खरोच पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून दिलेली पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी बरोबर आपले सुशेक आशिर्वाद ससून पयशे आनी ताणें बरयलो तुका दिमासून तो बोगलो तो आपल्या आशिसाक दिलो म्हणले हो तुमी सोम्यास घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासून सर्व तुमची. तेच बरी जेवण जातो असताना कास घेतली प्रकारांनी वाचलो की आपल्या सांगली म्हणले तुम्ही समज घ्या आणि अंधे घ्या ही म्हज्या रक्ताची कास नव्या आणि सांस्कृतिक कराराचे रगत पातकांचे बक्षणाच्या तुमचे पासून आणि समज तुमच्या पासून ते वाढवले हे तुमच्या दासाक करा. भावांताचो परगडुया तुझ्या खुसा आनी पुरोचनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयलें सौम्य संवसाराच्या सरोंडारा आमची सरवण कर. बाबाच्या तुमच्या मनाचो आनी पुनर्जीवनाचो आमी करून दास करता आनी हो जिविताचो आनी सगळ्याची कास तुका समर्पिता तुजे मुखार लोकांची सेवा करूंक आमकां फावो तुका निर्वासता आनी जेजूची कूड आनी रोश त्या पासून आसता पवित्र आत्म्याक एकठांय करून आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तार लागली तुझे पवित्र सभेचो उदास कर आनी वियो आमचे बाकी बापा डेरेक आमचे गोवले बापा आनी सगळे यादकी वर्गा बरोबर एका प्रितीभोगान ओडय पुनर्जीवनपणाचो पर्वसो दवरून मेलया त्या आमच्या भाव भयणांची कापूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टकुंदीत मेल्या सुमेस्तान तुजे बसोडेक मुखामोल ओडूंक फावो कर आम्हा सुमेस्तपणाची तय कर म्हूण आमी मागता. आंकुर बरी देवाचे नायक सांगाती बाकीवन धर्मदूतां आनी सर्व काळी तुका मंडळीया त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या संगाता तुजी महिमा गावून आमकां फावो कर जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान स्वर्गवेदार बाबा स्वर्गवंतन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासता. आमेन. आमच्या सरोवराच्या आत्म्यान करून ताणे शिकलेले प्रार्थना आमी भावांत म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज संखय तुजी कशी साकार जाता तशी संवसारांत जावं आनी आमचो दिसवतो प्रायसाय आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक उचिता
तशें आमची बदकां मोगोस आनी आमकां तायणे पुडो दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सगळ्या वायटांतले आमकां दया करून ह्या जिवितांत समस्यांनी शांती आमकां सर्गीच्या सुखा यांच्या सरलतारा जेजू क्रिस्ताचे आमी भरवशा दवरता तर आमकां तुजे उदार काकूती सदपातकांतली सुरय आनी सोरा कांतांतली वाटय कित्याक राचोटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवेच्या आत्मोतात्मते तुमकां शांती दवरता तुजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय तुजे पवित्र सभेच्या बाबांच्या देशिका आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूच तिका आयकोपाक सांगा तुजो जेद आनी आसवड चलयताय सासणाच्या सासणा. आमीन. सोम्याची शांती सदां तुमचे सोबे आसूं आनी तुमचे सोबे आसूं. आमी एकमेकांक जेजूची शांती देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. क्रिस्ती देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा शेळयेच्या जेवणाक आपयल्या सगळी आमी सुभागी सौम्या तुवें मोजवेतेरेचे म्हाका भावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थूया. सर्वेश्वरा आमच्या दयाळू बाबा देवदूतांच्या कानात तुवें आमकां धाडोशी केलाय. भागवत आलोयशियस स्वर्गराची देख घेवन तुका ह्या देण्या खातीर नितिकाळी दिमासून आमकां करपाक आनी आमच्या पातकी स्वर्गाच्या आनी संवसारीक बंधवण्यांमध्ये निर्मळपणाचे मोल आनी ह्या पवित्र जेवणाचे घटायेन निर्मळपण सांबाळून आमकां भोव करून आमच्या तरणाट्यांक फावो जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमीन. सगळे तुमचे सोबे आसूं आनी तुमचे सोबे